सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमकां म्हणटा की Psalm chapter 119 verse 68 देव बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितान करता. देव बरो आमच्या जिवितान सदांच बरें ते करते आसा. देव विस्वासी आमच्या जिवितान सदांच तो आदार दिवन आमकां बळ घटाय दिता. Psalm chapter 25 verse 3 म्हणटा की तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. ह्या सोमाराच्या दिसा सोमारातावन आयतार पर्यंत देवाचेर पूर्ण विश्वास दवरते वयस जाल्यार तूं निराश जावचो नाय. निराश जावचो नाय. कित्याक सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 पळय. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 अपूर्वेन आमकां म्हणटा की सिराक चॅप्टर 2 8 वर्स सर्वेस्परा बेतलेनो ताचेर विश्वास दवरा. विश्वास दवरा आनी तुमचे इनाम तुमकां सुखचे ना. इनाम तुमकां सुखचे ना. हांगा म्हणटा की आमकां ताचेर तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे ना. Psalm 25 वर्स 3 सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 परतून वाचचे आमी पळया. सर्वेस्पराक बेतलेनो ताचेर विश्वास दवरा. विश्वास दवरा. विश्वास दवरा. ह्या सोमारातावन शनिवार पर्यंत पूर्ण विश्वास आमच्या देवाच्या दवरया. कष्ट अकंत इराराच्या वेळार ताचेर विश्वास दवरया. मुखार आनी तुमचे इनाम तुमकां सुखचे ना. तुमचे इनाम तुमकां सुखचेच ना. तुमचे इनाम तुमकां सुखचे ना. देव तुझ्या आदाराक येतलो. Psalm chapter 34 verse 8 पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. साका आनी पळया. साका आनी पळया. सर्वेस्पर कितलो बरो. सर्वेस्पर कितलो बरो. ह्या सोमाराच्या दिसा ताचे गुंड मोगा साका आनी पळया. सर्वेस्पर कितलो बरो. म्हज्या मोगाचे न्हू. आज समरिया स्त्रियेन त्या सोम्याच्या मोगाक साकल्या वेळा सगळे समरिया वचून जेजूचें नांव प्रगटणी करूं सुरू केलें. म्हज्या जिविता विशयांत आसली सगळी गणितां सांगलो एक व्यक्ती त्या सुवातेर आसा. हांव समरियाच्या खंयच्या लोकांक मेळनातले कितल्या दिसांत हांव म्हाका लज आसली. आज म्हज्या विशयान कळीत करन म्हाका धैर्य दिल्लो एक व्यक्ती हांवें ताच्या मोगाक साकला.
हांवें ताच्या मोगाक साकला 12 वर्सां हांव रक्तस्रावाच्या पिडेन वळवळटल्या भयणीन जेजूच्या मोगाक साका लागले विश्वासान ताची मुस्ताकी आपडली तिणें त्या मरेकार पिडेंत हांव तिका जेजून सुटका लाभली म्हज्या मोगाचें न्हू आज ह्या सोमाराच्या दिसा आमी परतून हांगा हजर जाता आसतना साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो तो जावन आसा आमचे कश्ट दूख किरारे कवचरी कांयच न्ही ताच्या मुखार आमचें काळीज ताच्या मोगान लासूंक जाय आमचें काळीज ताच्या मोगान लासूंक जाय पळया म्हज्या मोगाचें फर्स्ट क्रॉनिकल्स चॅप्टर 16 वर्स 34 इतिहासाच्या पहिल्या पुस्तकांत 16 ओळी 30 आनी 4 पळया इतिहासाच्या पहिल्या पुस्तकांत 16 ओळी 30 आनी 4 पळया सर्वेस्पराक अर्घ दिया सर्वेस्परा अर्घा दिया कित्याक तो बरो सर्वेस्पर अर्घ दिया कित्याक तो बरो आमकां कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनाक थकता ताचो विश्वासी मोग ससनाक थकता ताचो विश्वासी मोग ससनाक थकता हर एका वेळा हर एक घडी ताचो विश्वासी मोग ससनाक थकता साम चॅप्टर 100 वर्स 5 पळया साम चॅप्टर 100 वर्स 5 कित्याक सर्वेस्पर बरो म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सोमाराच्या दिसा ताचे बरेपण आमी अनुभव करूंक जाय आज ह्या युट्यूबार कितली भावबणी तुमी मागणे आयकून आसा आनी कितल्यो भावबणी तुमी टेस्टमनी दिवन आसात कित्याक हाच्या पयलीं देवाचें उतर आयकलां तुमी आयकलां आज ते सुद्दां 10-15 पती म्हणटात त्या उतर देवाचें उतर तुमी एडिक्ट जावन आसात तुमची जीब येता ते देवाचें उतर भायर सरतें आसा मात्र न्हय की वायटाक तुमी पाठ करता आसा म्हळ्यार देवाच्या मोगाच्या उज्यान तुमचें काळीज लासतें आसा वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू हर दीस हर घडी देवाच्या उतराचेर पूर्ण विश्वास दवरा कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू आनी तूं आसा जिवीत म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर 2 संगती ह्या सोमारांत हांव शनिवार पर्यंत आमच्या जिवितांत आमी भोव आपुरबायेन नियाळूंक जाय आनी अनुभव करूंक जाय देवाचे उतार आनी येवक्रिस्तांत जेजू हर दिसा देवाचे उतार बाहेट करूंक जाय एक ओळी म्हळ्यार बाहेट करूंक जाय तेन्ना आमच्या मोतीक समाधान मेळटा आमच्या समस्यांक परिहार मेळटा कित्याक तूं आसा जिवीत म्हज्या मोगाचें सगळें आमच्या मोतींत उडा आसा उरता जांफ्रो आमकां कितें दवरला खंय दवरला कितें केलां सगळें आमच्या मोतींत उडा आसा उरता जांफ्रो आमी इंजिनियर शिकला जांफ्रो व्हडले हुद्द्यार आसा जांफ्रो तांतलो कारबार कितें कोणाक खंयचो वेव्हार केला सगळें आमच्या मोतींत उडा आसा तशेंच देवाच्या उतराची एक ओळी सदांच आमच्या मोतींत उडा आसा उरोंक जाय हर एक दीस हे उतर वाचता आसतना वायटपण खोटेपण मेळेपण देवसराचे सकत काळोखाची पदव्यो ताणें वंपली भी आमच्या जिवितांत किरला नासतना पवित्रत्वाची दैवीक सकत आमच्या जिवितांत रातान दीस काम करूंक सुरू करता कितलो वेळ जावं दी कितलो लेट जावं दी एक देवाचे उतार बासोणी आमी वाचूंक जाय साम चॅप्टर 100 वर्स पळया म्हज्या साम चॅप्टर 100 वर्स 5 पळया म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक सर्वेस्पर बरो आज मुशी तुका तेणें राखून व्हेला सांबाळून व्हेला ह्या सोमाराच्या दिसांत परतून सगळो हप्तो तो तुका चलोवन व्हरता ताचो दांडो तुका घट करता धैर्य दिता बळ दिता साम चॅप्टर 23 वर्स 4 पळया साम चॅप्टर 23 वर्स 4 आमकां म्हणटा की फालक्यांत हांव चलान तरी कसलेंच वायट हांव भियाना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता आज म्हज्या मोगाचें ताजे उतरां थंय बळवून जावंक जाय ते उतरां थंय आमी आज स्थिर रावूंक जाय सगळ्या संकळेतावन सगळ्या बंदकडेतावन तो जेजू आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवन दी परतून पळया साम एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6 पळया एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6 पळया घडी बरं सर्वेस्पर ताचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार आज हर एक दनपरां 3 ते 5 3 ते 4 हर दिसा काकुतीच्या मागण्याच्या वेळा आराधनाच्या वेळा कितल्योय भाव भयणी तुमी आज टेस्टमनी दिवन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू येवक्रिस्त थंय घट रावा
देवाच्या उतरान बळवंत जावन रावा आज हे दोन संगती आमच्या जिवितान आज घट असले वयस जाल्यार खंयची अस्कत काय जावं फ्रो वायटपण जावं फ्रो इरार बेसर आहे आमच्या जैत वेलारी आमचे रास करूंक शकचे ना कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 देव आमच्या पक्षान आसा देव आमकां राखून व्हरता देव आमकां सांबाळून व्हरता ताचे विस्वासी मोगा लागीं आज एक जावन रावया ताच्या काकुतींतय आमी होंदवून रावया एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6 परतून वाचया आमी सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आणि उद्गारलो सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार देव दयाळ आणि काकुळदार देव जावन आसा रागार जावंक तो सवकास मोगान आणि विश्वासान भरलेलो आणि विश्वासीपणान भरलेलो तो आमचो देव जावन आसा आज मोगान आणि विश्वासीपणान भरल्या देवा लागीं आमी एक जावन रावता आसतना आमची काळीज आमचे मना मोगान आणि विश्वासीपणान भरली जावन दी आज दारुणायेची न्ही रागाची न्ही आज ह्या सगळ्या वायटा सुटका जोडचे खातीर आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वतय तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हणून त्या सुम्या लागीं विश्वासान ह्या वेळार मागया सुमेची दैवीक सकल दैवी पदवी दैवी कृपा जण एकल्याचे वळोवचे विश्वासान पावर्तान हे घडीभर जाता जाल्यार दोळे धांपया हात उक्ते दवरया आनी सांगाता म्हणून म्हणया वेळार वतय तुझ्या पवित्र हाड पृथ्वी नव्या रूपा वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या वतय तुझ्या पवित्र हाड पृथ्वीक नव्या रूपा परतर म्हणया वतय तुझ्या पवित्र आत्म्याक आयचे समुचेर तुझ्या पवित्र हाड पृथ्वीक नव्या रूपा ताने ता तुझ्या जरी दी आमकां ते जीवे उदार सगळे म्हणया तानेला तुझ्या जरी ताने ता तुझ्या जरी दी आमकां ते जीवे उदार ताने ता तुझ्या जरी सुम्या सकाळीच्या वेळार ता तुझ्या जरी आज दी आमकां तुझ्या जिविताचे उदार दी आमकां ते जीवे उदार ये बापाच्या आत्म्या सगळे सांगाता म्हणून म्हणया ह्या सकाळीच्या वेळार बापाच्या आत्म्या मुझे देवने जेजूच्या आत्म्या मुझे देवने जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या देवने मुझे ये मोगाच्या आत्म्या मुझे देवने ये मोगाच्या आत्म्या हालेलुया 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 सम्या तुझ्या स्पिरिट आमकां भर तुझ्या पदवेन आमकां भर आमची उण्यापण अस्कत काय पयस कर आमची इरार भेजर पयस कर आमची खत भेजर आमकां सोड असू दे आमची अडकळ आमकां सोड असू दे तुझ्या कृपेन आमकां भर तुझ्या ध्यानान आमकां भर तुझ्या स्पिरिट आमकां भर सर संकटान आमकां सूट कर पय तुझ्या कृपेन आमकां भर सुमेची हालेलुया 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 या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिवी सुमेच्या समर्पित करूया ताची दैवी सगत आमचे देवाने होती या वेळा आयज दीस तो जिजू आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी हर अस्कत काय आमकां सुटका जोडून दी आज आमी हाताखाली कामां संपूर्ण त्या सुमेच्या सकाळच्या वेळा उबारया
बऱ्या भलायकेन तो आमकां आज आशिर्वादीत करूं दी म्हणून हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सबीना कोवेल्लो गोवा टावन ह्या भयणीक ओवरसिस्ट आसा म्हूण रिपोर्ट दाखयलो आनी ऑपरेशन करूंक सांगलें. पळय अपूर्वेची टेस्टिमनी आमी आयकुया. ही दोनूय टेस्टिमनी देवाक आमी अर्घा दिवया आनी स्तुती करया. हांव साबिना कारवालो गोंयांतल्यान उलयतां. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिता. म्हाका ओवरीन सिस्ट आसलेलें म्हूण अल्ट्रासावंड केल्लो तेन्ना रिपोर्टार दाखयलेलें एप्रिलाच्या म्हयन्यान तशें जुनाच्या म्हयन्यान आनी ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण सांगलेलें. हांवें पेटिशन धाडलेलें डिवायन मसी कॅरिस्मेटीक पंगडाक आनी ब्रादरीन म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलोलें. आयझाया 41:10, Joshua 1:9, Jeremiah 29:11 and Jeremiah 33:6. हांव तें रिपीट करतालीं. पूण आतां जेन्ना तो अल्ट्रासावंड रिपोर्ट काडलो तेन्ना त्या रिपोर्टाचेर ते ओवरेन सिस्ट आसलेलें ते देवाच्या नांवान नाच जाले, विरून गेले. देवाक आर्गां आनी दिनवास आनी म्हज्या खातीर मागलोल्या डिवायन मसी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता आनी सदांच आमचे बरे भलायके पासत माग म्हूण विनंती करता. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. लव यू जीसस. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरच्यान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव म्हज्या डॉक्टराक मेळूंक म्हणून बँगलोर गेल्लो. म्हजे टेस्ट जाल्या उपरांत म्हजे किडनी रिपोर्ट्स थोडे नॉर्मल नासले. देखून डॉक्टरान किडनीची बायोप्सी जायची म्हणली. म्हजी बायोप्सी बरान जावंक आनी रिपोर्ट्स नॉर्मल येवंक डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाची उतरां धाडली. हीं उतरां आमी सदांच रिपीट करनासलीं आनी मागूं नासलीं. म्हजी बायोप्सी पुरो बऱ्या तरेन जाली आनी रिपोर्ट्सय बरे आयले. देखून डॉक्टरान आमकां पाटी वचयत म्हळें. हे उपकार दिल्ल्या देवाक हांव अर्घा पाठयतां आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक म्हजे खातीर मागुल्ल्याक देव बरें करूंक म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद तांचे वयर मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पांच भासोनी जणिकले आमी सांगात उसारया आनी वडा तळान म्हणया वळार लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्पर बेतरांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्याक सर्वेस्पर सदांकाळ पर्यंत साणिना. Isaiah chapter 48 verse 17. सर्वेस्पर तुजो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर तुजो देव. तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन तुका चलयता. Psalm chapter 69 verse 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंदीत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. परत हांगा 2 टेस्टिमनी आयकुया. सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. हांव एस्टेल डिसोजा उडुपी कोळलगिरी फिरगेजीत टावन. हांव म्हजें शिकप मरीन इंजिनियरींग 2021 ऑगस्टान कंप्लीट करून जॉब सोदते आसलो. कॉलेजींत आमकां जॉब प्लेसमेंट नासल्या वरवीं ह्या फिल्डान जॉब सोदचें कठीण आसलें. हांव मुंबयन हर एक शिपिंग ऑफिसाक म्हजें रेज्यूम सबमीट करून जॉबाच्या सोदनेर आसलो आनी कोणा लागीं विचारल्यार ह्या फिल्डान एजंट्साक पयशे दिनासतना जॉब मेळचे मस्त कश्ट आनी एजंट सुमार 5 to 6 lakhs डिमांड करताले. म्हजें ऑलरेडी एज्युकेशन लोन आनी घरचें लोन आशिल्ल्या वरवीं एजंट्साक पयशे दिवचे असाध्य आसले. अशें आसतना म्हज्या एक आंटीन ब्रदर प्रकाशाचे युट्यूबार मागणें आयक आनी जॉबा पासून पेटिशन घाल म्हूण सांगलें. त्या दिसा हांव सदां 3 वरांचे आराधन आनी सकाळीचे मागणें आयकते आसलो आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसलो. तशेंच बँड्रांत इवा जाणा पासून चलिल्ल्या रेतीरेंत आनी अंधेरी इश्टान चलिल्ल्या रेतीरेंत हांवें पात्र घेतिल्लो. अंधेरीच्या 3ऱ्या दिसाच्या रेतीरेच्या 11 ब्रदर प्रकाशान सांगले की कोण पुरा जॉबाचे सोदनेर आसात तांकां ह्या म्हयन्या भितर जॉब मेळटले आनी ते उतर म्हाका सांगले बरी जालें. रेतीर जावन 3 दिसांनी म्हजे काजिनाचे कॉल आयले रेज्यूम सेंड करूंक.
तशेंच दुसऱ्या दिसा कंपनींतल्यान कॉल आयले आनी म्हजें जॉब कन्फर्म जालें. सप्टेंबराच्या 28 तारखेर म्हजें मेडिकल आनी कॉन्ट्रॅक्ट फॉर्मेलिटीज पुरा कंप्लीट जाले. तशेंच ऑक्टोबराच्या दुसऱ्या हप्त्यान हांव म्हजे पयले शिप्पाक जॉयन जालो. म्हज्या जिणेंत येदे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच देवाची उतराची सकत आनी म्हज्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या मुखल्या मिसावांक जैत मागता. पयले जावन हांव धन्य देवाक अर्घ दिता. ताणें केल्या सर उपकारा पासत हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका ब्रेस्टांत गुळो जालेले ते पळोवन आमी ददस्पर जाल्या. डॉक्टरा कडेन गेले तेन्ना डॉक्टरान स्कॅनिंग करूं सांगलें. स्कॅनिंग काडले तेन्ना 3 गुळयो दिसून आयल्या. मागीर डॉक्टरान आनीक टेस्ट करूंक सांगलें. हांव आनी म्हजी मम्मी कंटिन्युअस देवाचें उतर रिपीट करते आसल्या. मागीर टेस्टान नॉर्मल म्हूण आयलें. मागीर डॉक्टरान 15 दिसाचे टॅबलेट दिला. गूण जावना जाल्यार ऑपरेशन करूंक म्हूण सांगलां. टॅबलेटान तसो गूण जाल्यार पुरो म्हूण हांव धन्य देवा लागीं मागतां. देवाचे उतरा वरवीं आमकां मस्त बरेंपण लाभलेलें आसा. देवाक जावं अर्घ, होकळाप, महिमा. आनी तशेंच दीस रात आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तशेंच ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. पळया सकाळीच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा देवाच्या उतराचो हे मोठो नियाळ करया. गॅलेशियन चॅप्टर 5:16 गलातियराच्या पत्रांत 22:5-16 इकडे पळया आमी. आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला. देवाचो आत्मो आज आमकां चलोवन व्हरता जाल्यार आत्म्या प्रमाणे चला. कित्याक हे संवसार अनेक आत्मो फटकिरो आत्मो, जायते पटी म्हणजे दुबावाचो आत्मो, मोसराचो आत्मो, आशेचो आत्मो, गर्वाचो आत्मो. हे घडीभर आमी नियाळ करता आसतना हे अपुरबायचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. ही भयण म्हणाले ब्रदर ही एक म्हजी टेस्टमनी आसा, तुवें शेअर करूंक जाय, तुवें सांगूंक जाय कित्याक हांव सांगिना. आनी ही भयण म्हणा लागली ब्रदर आमी 4 जाणां भयणी आनी आमचे कुटुंबाचे म्हजी मम्मी डॅडी 2 जाणां मरण पावली. आनी हांव हर एक टायम मागणें करता मरण पावोवंक. आनी आमी भायल्या गांवांत आसा. एकल्याकच म्हूण आमची आस्त आमी वांटून दिली. आमी कोणें आमकां नाका म्हणलें. म्हाका आसची एकलोच भुरगो आनी जेन्ना निमाण्या भयणी वांटून दिल्ल्या वेळार आमकां थोड्या दिसांनी आशा उपसाली. आशा संबंध तुटोवंक लागली. आशेद्वारी आमी सकयल पडोवंक लागली. हांवें म्हाका जाय म्हण हक्कार उबें रावली. आनी त्या टायमार ते कितेंच करूंक जावना. ती म्हणा लागली ना तुयी म्हजे रक्ताची भयण. आनी हांव फाटल्या 2 वर्सां हांव एक मागणें आयकोन आसा. त्या खातीर हांव वाटेवर आसा, तुका वांटून दिवंक तयार आसा. आनी म्हाका बारीक खुशी जाली. आनी हांव म्हज्या इतलें चिंतून आसलें की कित्याक म्हणल्यार बरी स्वात, बरो जागो आनी बऱ्या व्हॅल्युएशनाचो, बऱ्या पयशाचो जागो. हांव भायर आसल्यार ह्या एका पयशाच्या आशेन हांव सांपडली आनी त्या वतान हांव पयस गेली. आनी थोड्या दिसांनी म्हज्या घरान इराराय, बेसाराय, अस्कत, काय टेन्शन, एकलोच पूत आसा थंय समाधान ना. कित्येक इराराय म्हाका भोगूंक लागली. एकदम निराशपण, हाताखाली काम पता पावनातली. हर एक रडटाली कितें करचें कळीत नातलें. हांव जोडटलो, म्हजो घोव जोडटलो, आमचेले 2 जाणां बायलां गांवन पयशे उरनातले. त्या टायमार कोणें एक लिंक मागण्याचें दिलें आनी त्या फर्स्ट मागण्यान देवाचे उतार हांवें आयकलें. देवाचे उतार आयकलें. सुगागर मातेवाक आपोवन दिलो तो जेजू तुकाय आपयतें आसा आनी त्या जेजूच्या मोगान एक जावन राव. ते उतार म्हज्या काळजाक लागले आनी त्या वेळार हांवें चिंतूंक लागलें की हांवें चूक केला. एकला कोणें दिता म्हूण बसोवन दिली वस्त परतून हांवें घेवन आज तेंच्या काळजां हांवें दूख घाला. हांव तशी करची ना. हे आशेचो स्पिरीट म्हज्या मोगाच्यान
जायते पुटी ल्हानशे वस्तूक आमी हट्ट जावन रावता ल्हानशे वस्तूचे आशेर सांपडून देवाच्या मोगांतल्यान पयस वेते आसा कुटुंबाचे संबंध विंगड करता घोव बायलेचो संबंध विंगड करता भाव भयणीचो संबंध विंगड करता तिणे त्या दनपराच्या आराधनांत युक्रिस्तांतले जिजू गळगळे रडोन म्हणाले सम्या आशे द्वारी हांव म्हज्या भयणी लागीं निश्ठूर काय जाली सम्या म्हाका बक्षी जे कितें आशा म्हजे भितर आसा दुराशा म्हजे भितर आसा ही आशा म्हजे ताण पयस कर म्हाका बक्षी सम्या पश्चाताप केले त्या सप्त्या कुमसार जाली ती आनी भयणी जाली म्हाका बिलकुल कांयच नाका हांव येवन जे कितें आसा तुज्या नांवार करता आनी सगळ्या भयणीक आपयता आमी सांगाता मेळून तुज्या नांवार करून वता आमकां नाका आमी चुकल्या आज आमचो संबंध बरो उरोवं दी कित्याक आवयक आनी बापायक तुवें बरेंकन पळयलें आमचो संबंध बरो उरोवं दी ती म्हणाली आमकां नाका आमी भयण्यो सांगात वांटून बऱ्या रितीन रावया ही भयणी म्हणून नाका आमकां म्हज्या मोगाच्या न्हू कितेंय नाका म्हणल्यार हिणी त्या कांय जाणां गेली सटली गेली त्याच भयणीच्या नांवार करून ती पाटी येयली ती म्हणटा गी ब्रदर पाटी येवन 5 म्हयने जाले म्हज्या पुता बरें काम मेळ्ळां बऱ्यांतलें बरें काम चिंतिनांतली 2 वटेर सॅलरी म्हज्या पुताक मेळ्ळा मात्र न्ही आमच्या घरांत समाधान आसा आमी गोबेला साबून पडटले हांव पळया म्हज्या देवाच्या उतरां गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:17 पळया गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:17 कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोधू आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्याक विरोधू एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षिता ते तुमचे वरवीं करूंक जायना तुम्ही करूंक अपेक्षिता ते तुमच्या करूंक जायना तुम्ही बरें करीचे चिंता सांपल म्हणटा हांव बरें करीचे चिंता पूण वायटच करता परतून पळया गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:15 गलातकाराच्या पत्रांत 5:15 वळी पळया आज बऱ्या रितीन वाचूंक जाय गलातकाराच्या पत्रांत 5:14 वळी 5:15 वळी 5:16 वळी 5:17 वळी बरें वाचास पळया 5:15 वळी पळया पूण तुमी एकामेका साबून मासा कशाच जाल्यार एकामेकाची तुमी देसवड करतल्या मासा खावचे काम आत्म्याचे न्हय पवित्र आत्म्याचे न्हय पवित्र आत्मो आज म्हज्या मोगाचेर दयेसो मोगासो बगसूंक शिकोवसो आज तुजो पेलो बरो जाता जाल्यार खुशाल पावसो हे पवित्र आत्म्याचे काम दुरसोणेसो न्हय तुज्यात सांगात आसा तुज्या कम्युनिटींत आसा तुज्या ऑफिसांत आसल्या तुज्या भाव भयण्यां मदें आसल्या भाव भयणीची मासां खायनाकात विस्व तांचे खातीर मागा खंय तो उत्सव म्हणून जाता जाल्यार माग ताच्या खातीर माग कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेर आमकां आसा एक बरवसो तो जावन आसा देव तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त ताचेर न धरलो आमी बरें पवित्रपणान जिवीत आमी जियोंक जाय आमकां खंयचो दीस केदार आमकां कळीत ना कितले घडीत हांव आयकोन आसा म्हज्या मोगाचेर कितल्यान फोन करून शेअर करता म्हज्या मोगाचेर आमचो दीस हर एक दीस आसलो दीस बागेवणपणान पवित्रपणान समेच्या मोगान एकवटून आमी जियोंक जाय परतून पळया रोमन्स चॅप्टर 8:5-8 एक पळया रोमाकाराच्या पत्रांत 28 वळी 5-8 एक पळया रक्तमासा काल जावन जी येता ती रक्तमासाच्या अपेक्षा प्रमाणे रक्तमासाच्या अपेक्षा ही जावन आसा मोसोर गर्व हंकार प्रत्येक भितर घालचे लुटचे आनी प्रत्येक नागोवचे हेरांक दुखोवचे कोर्टा कोडचे केस घालचे हे पुरा रक्तामास हे पुरा हांगा सोडून नसूंक जाय म्हज्या मोगाचेर आमी ह्या सोमाराच्या दिसा हे आपुरबायेचे बरें जिवीत आमी जियोवया प्रत्येक तरान मागया सोम्या सोमारांत शनवार पर्यंत दुराशांतावन म्हळ्यार खोट्या आशेंतावन म्हाका निवार सोम्या वायट वडणेंतावन म्हाका निवार खालतेपण पांगरूंक म्हाका कृपा लाभय सोम्या खालतेपणान जियोंक म्हाका आदार दी सोम्या एक हप्तो तुयेले हांव आशिर्वादा मागता सिर्फ एक हप्तो पयले मागया एक हप्तो जेजू म्हाका कृपा दिवं दी बळ दिवं दी वायटांत निवारूं दी आत्म्या प्रमाणे चला पवित्र आत्मा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे भितर वस्तीक आसा देवाचो पवित्र आत्मा देवाचो
पवित्र आत्मो देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे भितर वस्ती कर आसा. त्या खातीर देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जियोवया. देवाचो आत्मो आज आमकां चलोवन व्हरूं दी. देवाचो आत्मो आज आमकां आदार दिवं दी. देवाचो आत्मो आमकां सकत दिवं दी, बळ दिवं दी. वायटा पाटकन नवे जिवीत अनुभव करूं आमकां कृपा लाभोवच्या खातीर परतून मागया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. आमच्या दोळ्या पितांपया खंयचे वायट सवय आमी सांपडल्या जावं फुरो सोरो ड्रग्स अनिश्कारपण लैंगीक संयो कोर्टान केस जावं फुरो आजय कोणाची केस आसा जावं फुरो कोर्टान जावं फुरो विंगड आमी समस्येन हटतन एकामेकाची मास्सां कोण साबोन पडटा जावं फुरो हे देवसरच्या बंदकणीत जेजूस आमकां सुटका लाभोवन दी. समाधान पवित्र आत्मो आम्हा सर्वच्या मोजेर आनी तुमचे तो देवोन दी. सर्गीची सकत आम्हा सर्वांचे वळोवच्या खातीर जण एकले आमचे हात उक्ते करून हे पवित्र हे बापाच्या आत्म्या म्हणून जण एकले सांगात म्हणून म्हणया वेळार ये बापाच्या आत्म्या येशूच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या सुम्या जेजू आयचो दीस तुमचो नंदन कर. भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत लाभय जेजू. आमच्या भुरग्यांक एग्जामीन बरे मार्क्स लाभय जेजू. आज खंयची पेपर आसता स्पिरितान भर सुम्या. आज कोणी इंटरव्यू घेता कामाच्या सज्ञेर आसा सुम्या तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर बेसवांनी भर वायट तांकां निवार जेजू. तुज्या कृपेन तांकां भर सगळ्या संकटांत सुटका लाभय. तुजी सकत तांची देवय तुज्या स्पिरितान भर आयज आशिर्वादीत कर. अवघडांत अनवतांत इरारे बेजारांत सुटका लाभय म्हणून तुझ्या लगी परत मागता सुम्या काकूत करम चिंताय तकय तुझ्या दैविक आत्म्यान दैविक ज्ञानान दैविक शक्तीन आमकां जाणकला बर म्हणून तुझ्या लगी परत मागता. ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. नोव्हेंबराच्या 16 तारखेर IC चर्च बोरिवली त्या सुवातेर आमचे एंटायर टीम आमी आसतले. सर्वीस टीम बॉम्बे आमी आसतले. सांजे 6:15 तावन 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन सुखान आसतना त्या सुवातेर स्थिभावणी पिडेस्तां खातीर विशेष मागणी येया. नोव्हेंबराच्या 17 तारखेर ब्रेस्तारा ह्या 3 ब्रेस्तारा स्पेशल सर्वीस बँड्रा इश्टतांक आसतले. हर एका ब्रेस्तारा म्हणल्यार 3 ब्रेस्तारा स्पेशल सर्वीस सुखान आसतना सांजे 6:30 तावन 7 मिस 7 ते 9 विशेष आराधन कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. नोव्हेंबराच्या 19, 20, 21 डॉन बॉस्को फिरगस सिरसी परतून म्हणटा ऐका डॉन बॉस्को चर्च सिरसी त्या सुवातेर 19th सॅटर्डे 3 तावन 8 विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर कश्टताल्या खातीर मागणें. नोव्हेंबर 20 संडे सकाळी 9 तावन 5 तरणाट्यांक भुरग्यांक आनी जण एकल्या पिडेवंतांक गरजेत आसल्या खातीर मागणें सुखय नासतना येया. 21 तारखे सोमारा दिसा 3 तावन 8 म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष अकरेचे रितीन सुखाय नासतना त्या सुवातेर जण एकली त्या सुवातेर भाग घेया. 26 तारखे ब्रेस्ट परतून स्पेशल सर्वीस आमचे आसतले. नोव्हेंबरच्या 25, 26, 27 विनालय आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट. तशेंच नोव्हेंबरच्या 28 तावन डिसेंबरचे 1 तारखे कुवेट होली फॅमिली कॅथेड्रल फिरगस थंय 28 तावन 1 तारीख पर्यंत सांजे 7 तावन 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन मागणे पेकोणीचे मागणे आसतले. कुवेटांत आसली. सांजेचो वेळ 7 तावन 9 इल्लोसो सुटी काण इल्लो वेगी येवन ह्या 4 दिसाच्या रिट्रीटान भाग घेया. तुमच्या सगळ्या समस्येंत जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभोवन दी. कुवेटच्यांक जण एकल्यांक आपोवणें त्या सुवातेर होली फॅमिली कॅथेड्रल चर्च त्या सुवातेर जण एकले हजार जाया. तशेंच डिसेंबरच्या 5 तावन 8 तारखेर बॅरीन सेक्रेटरीट कॅथोलीक चर्च मनामा म्हणल्या सुवातेर आमची रिट्रीट आसतली. दयकन त्या सुवातेर ते भाग घेया आनी सुमीचे सकत अनुभव करया आनी आमच्या सगळ्या रितीरेन मिसांवा खातीर तुमी कंटिन्यू मागा. हर एक आराधनांत हांव तुमचे खातीर मागतलो. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्याची 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलीं जावन आसा म्हज्या भुरग्याक एलर्जीची कोंकली राती कंटिन्यूस येवन आसली. मस्तपडी डॉक्टरा कडेन वचून वखदां हाडली जाल्यारय समा जावना. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांचे तावन म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें.
आनी आमी तें तेर्सा वेळार सदांय रिपीट करनासल्या. आतां कोंकणी कंप्लीट रावल्या. आनी दुसरी साक्स इस्कॉलाक वचूंक तो आयकनातलो, सदांय रडतालो. ल्हान ल्हान विशयाक हट करचें, बॉब मारचें करतालो. आतां म्हजो भुरगो कांय रडने नासतना इस्कॉलाक वेता आनी सकट भुरग्यां वटूंक मिंगल जावन आसा. हट करचें, बॉब मारचें ताणें मस्त उणें केलां. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक देवाची मिसनार आशिर्वादां मागतां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव प्रिती डिसोजा, मँगलोर तावन. ह्या म्हयन्याक म्हाका स्टार्टिंगार म्हाका JNM नर्सिंग एग्जाम आसली आनी ते म्हजे लास्ट अटेम्प्ट जावन आसले. मस्त म्हाका टेंशन जावन आसलें पास जाता की ना गी म्हणून. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें डेली रीड करनासलें मॉर्निंग एंड नायट. आनी म्हजे 22 रिजल्ट आयिल्ले आनी तातूंत हांव पास म्हणून आयिल्ली. हांव धन्य देवाक अर्गां आनी मोगलाप दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. Hello all, my name is Sonia. I'm calling from Dubai. I have been part of this group since over a year and have been praying for my family, my child, and especially my husband. And in these times, I have overcome all sorts of difficult times with the Lord by my side. 3 months back, I had been terminated from my workplace as they were doing cost reduction. And now I have been blessed with a better job than before. Lord has showered many blessings over me and my family. I offer my prayers and blessings to Brother Prakash and team for doing this selfless mission and helping all of us come closer to the kingdom of God. Praise the Lord. हांव कोडयाळतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. फाटल्या एका वर्सा तावन हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदांच आयकतां. हांव एका इस्कॉलांत शिक्षकी जावन वावर दिवन आसां आनी 2-3 म्हयन्या पयलीं म्हाका म्हज्या प्रिंसिपला तावन सबार कश्ट सोंसूंक मेळ्ळें. इस्कॉलाच्या भुरग्यांच्या टुरांत म्हजें नांव आसलें, पूण थोड्या संदर्भाक लागून तें म्हजें नांव कॅन्सल जालें आनी हेर समस्या म्हाका उपजाले. देखून हांवें तें काम सोडिचें पडलें आनी त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जाय म्हूण सांगून पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका माथ्यू 7:7 आनी जोवांव 14:14 ही दोनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांच रिपीट करन आसली आनी आदल्या म्हयन्यांत हांवें म्हज्या कामाक रिजिग्नेशन दिलें आनी त्या दाळा म्हाका अज्या पितरान आनी एक काम अचाकी बरें म्हाका मेळ्ळें. पूण हांवें रेजिग्नेशन दिल्ल्या दिसास सांजेर अज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका म्हज्या मॅनेजमेंटान कॉल करन तूं टुराक वचू आनी तुजें रेजिग्नेशन आमी एक्सेप्ट करिना म्हूण सांगलें. हांव टुराक गेली. ताच्या उपरांत परत म्हाका दोनीर पांय दवरल्या बरी बगलें आनी कितें करचेंच म्हणून कळीत जालें ना. कित्याक म्हळ्यार दोनी कडेन काम म्हाका आसलें. त्या दाळा परत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें रिपीट करनच आसलीं आनी देवाक असाध्य ना म्हूण म्हज्या जिवितांत हांवें सदांच पळयलें. देवाक संगती साध्य हेंच उतार हांवें मोतीन धरलें आनी देवा कडेन मागलें आनी ताणें म्हाका अज्या रितीन आतां हांवें खंय रेजिग्नेशन दिल्लें तेच कडेन काम मुंदरसून वयर मुडलें मोतीन म्हज्या आयलें आनी हांवें थंयसरच काम मुंदरून व्हेलें. आतां म्हाका कसलेच समस्या नात. देवाक जावं अर्गां इतलें व्हड अजाप केल्ल्याक तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.